रस्त्याला लागून तुमकां किती त्रास जातात? रस्त्या लागून म्हटल्यार आमकां सगळो तांबडो रस्तो, ते फातर सगळे पावसान त्रास जाता चड आनी आमी पडटा बी तेजेर. म्हणजे आता कितली वर्सां जाली हो रस्तो जावना आनी कितें आहा हेजे फाटल्याच्यान रिजन? रस्तो म्हटल्यार कितें प्रसादान करपाक घेतलेलो, प्रसाद आमदार आसतना तेणी तो कवर घातलेले अर्दकाक, ते फॉरेस्टान आडयलो. तो मागीर तुमी कोणाक सांगलें अशें करपाक जाय? तो मागीर आमी आतां हो आमदार येयलो ना आमगे, हेजे कडेन जातलो तो अशें म्हणून आमी ताका सांगलें केलो जाल्यार हेणीच करपाचो आतां आनी कोणा कडेन जावपा न्हू तो. आतां तुमी कितली वर्सां जालीं हांगा रावतात आनी कितली वर्सां जालीं असो रस्तो आहा? 70-80 जातलीं वर्सां. ते 70-80 जातलीं. मांव बी आसलो पयलीं आमगे. म्हागे बापूय आसलो हांगासर पयलीं, तो 80 वर्सांचेर मेलो. तेन्ना तेजे पयलीं पसून हो रस्तो कर कर म्हण येता तितल्यांकूय आमी सांगता कोणें रस्तो करूं. आतां कितलीं घरां आसा हांगा? हांगासर सगळीं घरां 4-7. 7 घरां आहा. घाली पळय बाबा ह्या रस्त्या लागून आमकां भरपूर त्रास जाता. तेन्ना कुंवार आसतना पसून हो रस्तो आतां तसोच आसा, आजून चालू जावना. कित्याक आमी करिना तेन्ना आदर भुरगीं शिकोवंक वयतात, कामाक वयता, ते राती 12 वरां येता वयता आनी ह्या रस्त्या लागून आमकां भरपूर त्रास जाता. मातशें कसो करून बाबा रस्तो करचो आमदारान. पावसाक कितें जाता? पावसाक सामको रस्तो निसरता. पावसाची माती मारलेली ती थंय कोण्याळी तेवटेन सगळें निसरोन पडलें. ते चेडूं म्हाजें पडलें गाडी घेवन वयता आसतना. त्या धाकलें चेडूं तेजें चेडूं आशिल्लें तें पडलें, तरी बरें साल्वार तकलेक मातसो मार लागलो. अशें म्हणून तें मातसो रस्तो करचो खंयचेय परिस्थितीन. रस्तो कितें प्रॉब्लेम आहा? रस्तो पळय हो रस्तो जाला आनी हो रस्तो पळय येवपा आसल्यार आमकां मेन रस्तो होच असोच येवपाचो आमी येयल्यार. हो रस्तो जालना हो मदींच कुडको जाला. ते हांगा समज येवपा जाल्यार कितें उडोवन येवपाचें, कशें येवपाचें? ट्रेन ब्रेन सगळें जाला पळय तुमी दाखयता. ट्रेन सगळें जाला येवटेन उदक वचता. पूण हो मदींच कुडको जाल्लो आसा. हय फॉरेस्ट आडयता. आनी तुमी अशें सांगलेलें बी कोणाकूय? हय आमी सांगला न्हू, ते येयले ते कितें कितें करून गेला. पळया आतां केन्ना कशें तें. हें आसलें तेजे पयलीं कवर मारलेलें? हय कवर बिवर मांडलेले पयलीं हांगा. ते फॉरेस्टान घेवन गेले कवर बिवर सगळे. मागीर माती घातलेली. पावसान इतले रेबो जाता हांगा पांयभर देवपरा. तुका दिसता रस्तो जावपाक म्हणून? हय रस्तो जावपाकूच जाय न्हू. हो मदीं रस्तो करता तुमी, मदीं सोडटा. मेन रोडूच सोडला पळय तुमी दाखयता पळय, मेन रोडूच सोडला. हो मेन रोडूच सोडला. हो मेन रोड आमी हांगा समज येवपा जाय जाल्यार हांगच्यान येवपा पडटा पळय, हांगच्यान येवपा पडटा. त्या लागून मेन म्हणल्यार येवपा वचपाक त्रास जाता. वाटेर जनावर बी मेळटा, त्या जनावरां लागून भंय दिसता. चेडो मागीर कामाक वयता, सकाळीं वयता रातचो येता, केन्ना केन्ना लेट येता. तेन्ना ती वाटेर बी जनावर मेळटा. भुरगीं 2 जाण चेडूं कामाक वयतात, ती कामाक वयतना येतना तेंकांय मेळटा जनावरां. केन्नाय हाडपा वयता तेंकां, केन्ना हाडपा वचना तेंकां. येवपा त्रास जाता. टू व्हिलरीचेर तर बसपाचेंच ना, जीव मुठी घेवन बसची पडटा आमकां. जर हो रस्तो आतां आमगे रस्तो आडयता जाल्यार फॉरेस्ट आडयतात जाल्यार वाकपेडेन रस्तो कसो जाता, ते वाळपय ते सायडीन सारजिनी बीन ते सायडीन कसो जाता रस्तो. आमगेलोय तसो जावपा जाय. आमगेलो रस्तो तसो तेणी करून दिवपा जाय आमदारान. अशें म्हणून आमदारा कडेन आमी मागता. आमी म्हाका आतां 50 वर्सां मनीस जाला हांव. म्हागे बापूय आसलो हांगा तेन्ना सावन आमी पळयता रस्तो जालो ना.
आतां आमगे पळय डेली आमी रातची सकाळ 7 वयता कामां हांव रातची 8 साडे 8 बी पावता ते रस्त्यान स्कुटर घेवन वचपा सगळी काबार जाता आमगे स्कुटर सगळी फिरकळून गेली ताका मेंटेनन्साक म्हयन्या कितले पयशे घालचे पडटा आनी वाटेर जनावर मेळटात ते त्रास करतात आनी रस्तो बेगिता बेगीन आतां कितले आमदार येतात इलेक्शन येयले आमदार येतात कोण सरपंच येतात सगळे येता सगळे आश्वासन दिता वयतात आतां पळया आतां आमदारा कडेन येता आसल्या आमदारा कडेन गेल्ले पूण ताणें करता डील सांगला आनी ताणें तो बेगीच्या बेगीन रस्तो करून दिवचो आतां तेजे कडेन आमी एक रिक्वेस्ट आहा तेजे कडेन आमगे गाडी येवपाक लायक या रस्त्यावर आमी आतां डेली जावन येता न्हू भुरग्यांनी रातची बी येता सो कितली वर म्हणजे पयलीं सान रस्तोच ना आमगे थंयच्या अर्दो घातलेलो रस्तो आनी मागीर कितें आवडलो तो म्हाका तशी म्हायती कांयच ना आमी आदिल्यो न्हू पूण तुमी हे सायडी वयता येतात हय सो कवर मारला हेजे वयल्यान हय कवर मारलेलें आसलें तेंच्यान तसलें आतां तुमचो रस्तो जालो काय हय रस्तो जालो फॉरेस्ट करता कितें पावल्या कांदे रस्तो केल्लो तो पळय फॉरेस्ट येवन हाडून घेवन ते कवर मारल्या ते घेवन वयता जाल्यार तेजी आडगाय कोणूच दिवपाक शकना मिनिस्टर म्हणटात की तुमच्या वांगडा आसा फॉरेस्ट ते आमचे बरोबर आसा म्हणटात रस्ता कितलो कोण कित्याक गाडयेर आसल्यार कोण काडून उडोवपाक शकना कित्याक आमी कशें पडो ते भुरगीं सकाळ फुडें कामां वयतात जावं कोण आपआपल्या पटा बरी वयता कळ्ळें तुका कोणूच वासपूस ह्या रस्त्याक करना कोणूच करना कित्याक रस्त्यान येता वयता कितले लोक हे पात्रांव थोडे लोक ना पूण कोणूच ह्या रस्तो बाब तो करया आमी अशें म्हूण कोणाक उतारना कळ्ळें तुका आतां आमदारा बी केन्ना म्हणलें तुमी आमदारा 1 पाट 2 पाट कितले मेवले आमी आमदार म्हणटा करया करया तुमी आतां पास जावन येवपा जाय म्हणटा ताजे पयलीं कवर मारलेलें न्हू तेजे कवर मांडून घेवन गेले न्हू फॉरेस्ट येवन घेवन गेले जाल्यार ताका कोण तरी बंदी दिली जाल्यार तो रस्तो उरता आला न्हू आमी आज आमी मरतले वयतले फाल्यां काणी आमी भुरगीं बारीक आहा ती सादारण जातली ती हेच जिवन हांगा काबार करचे पडले आमी घरदार बारले म्हणटना घरदार घेवन आसा म्हणटना खरें गाठ जाणटे लोक मेले म्हणटू जाल्यार आमी आहा ते बी केन्ना जाल्यार मरतले वाचचे ना म्हणल्यार फाल्यां सकाळी हे भुरग्यांक फाल्यां सकाळी परिणाम कितें कितले वर्स जाले आतां हांव आसा म्हाका आतां 60-70 वर्सां वयर गेली कित्याक म्हागे हेजेर आहा 70 वर्सां वयर आहा म्हाका म्हळ्यार गोवा ना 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 रस्त्याक कोण हेंच करना कोणी एक पाटी रस्तो केलो माती घातली हे फातर घातले ते पळय आतां माती घातले कडेन फॉरेस्टान येयले मरे माती घातली लोक कितलो पडलो माती घातली तेणी माती घातले गेले म्हणल्यार पावसा लोकांक परिणाम कितें इतली गाडी मुंगरून ते पडले नांव कितें तुमचें एकनाथ गांवकर